इतली गरमी वाडल्या. ह्या गरमेन चड मसाल्याचें, चड तिखट अशें जेवण जेवंक जायना. ऑयली, तळिल्लें, भाजिल्लें एवॉयड करूंक जाय. त्याच प्रमाणें सगळीं सरबतां पिल्यार जाता. तुमकां जाय तीं सरबतां, खूब सरबतां आसा. मागीर फ्रूट ज्यूस, ऑरेंज ज्यूस, मोसंबी ज्यूस, खूब तरेचीं फ्रुटां तुमी मागीर तोशाचें अशें हें करून खाल्लें जाता. सॅलड खावंक जाय. आनी कित्याक लागून आतां इतली गरमी वाडल्या कारण बॉडी टॅम्परेचर सामको हॉट उरता. ताका लागून प्रत्येकान चड लिक्वीड घेवचें, पाणी खूब पिवचें. त्याच बरोबर सॅलड खावचें आनी जेवणान चड स्पायसी, मसाल्याचें, तिखट, तळिल्लें, भाजिल्लें अशें एवॉयड करचें. हांगा तर खूब गरमी जाल्या. आतां हांवें फक्त हें रूअफजा आयस हें घातल्या आनी तें पिवंक घेतलां. पण हांवें तें समोर दवरून तुमकां कित्याक सांगता जाणा, की गरमी वाडल्या म्हणून चड लिक्वीड घेत रावप. इतलेंच म्हाका ह्या व्हिडियोच्या द्वारा तुमकां सांगपाचें आसा. थँक्स फॉर वॉचिंग दीस व्हिडियो.